रावटी मूळस्थान रिवणा सांगे सर सुभाष फळदेसाय यांनी माझ्या भावाचेर फॉल्स एलिगेशन घातले आसा की तो तुज्या बायलेक फोन करून आनी फोनाचेर आनी भुरग्यांक वायट अभद्र शब्द उलयता म्हणून पूण ते सगळे खोटे आसा एलिगेशन आनी ताणें आनी घातला की म्हज्या भावान 20 करोड रुपयाची खंडणी मागली कोण 20 करोड दिवपाक शकता हे बी फॉल्स एलिगेशन म्हाजो भाव एक बरो भुरगो ताणें कोरोना टायमार सुभाष फळदेसायान काम केलें ना तितलें काम ताणें केलें आसतलें पूण असलो भुरगो केन्ना हे अशें करपाक शकना हे सगळे एलिगेशन फॉल्स आनी म्हाजेर आनी म्हाजे भावाचेर पयलीं सुभाष फळदेसाय आनी एक केस घातली पूण ती एक 4 इयरिंगा भितर काबार जाली तो अशें करून आमचेर राग घेत आसा आनी विदावट अरेस्ट वॉरंट म्हज्या भावा अरेस्ट करीत आसा केपें पुलीस स्टेशनाचेर सर ताका लागून आमकां इनजस्टीस जाय सर आनी म्हजो भाव इनोसंट आसा सर. 2 दीस पयलीं एक कावन्सिलर तुमचो हो येयल्लो त्याच मिटरान ताका बी अशें हें केलें रिजरी हें केलें सर हो फक्त राजकीय सूड जावन आसा आनी हो फक्त अशें पॉलिटिक्स करपाचें आनी लोकांक भिवोवपाक ही एक पद्दत आसा सुभाष फळदेसायाची सर हे कोणें खरें धरचें ना आनी हेजे मुखार तो खूब आरोप घालपाक शकता म्हाजेर म्हज्या मम्मीचेर म्हज्या भावाचेर पूण हे सगळी फोटींग आनी ह्या लोकांनी तेजेर विश्वास दवरची न्हू सर. तुमच्या आनी तेजे भितर कितें पयलीं हें दुस्मानकाय कितें आहा? दुस्मानकाय म्हळ्यार तशी व्हडली दुस्मानकाय ना पूण ते प्रॉपर्टी मॅटर्स एक बारीक आसा ताका लागून तो आमचो मातसो पर्सनल रिलेटीव सांगता आनी तेणें ते आपणाच्या सयऱ्या हेल्प करपा लागून आमकां थोड्या फोंडा उडयले आसा ताका लागून आमचें हें थोडें हें आसा मातशें भितरल्यान. म्हाका सांगपाक इतलें आसा की मिथिलाचेर जे कितें घालता तें फक्त रंग घालून ताका आडावपाक सोदता आनी ताका घालून भितर उडोवपाक सोदता हे परत ताका भितर उडोवप आनी म्हाका हे त्रास जावप हें तुमकां कशें दिसता तें तुमी सांगा आनी तुमी आमकां हेल्प करा मातशें ती त्या भुरग्याक मागीर भुरगीं दुखले म्हणटकीर आवय दुखतली आवयची भुरग्यां शिवाय म्हाका आनी कितें आसा तें तुमी सांगचें. तुमकां आतां मानसीक छळ जाता म्हाजो आनी तेजोय तसो मानसीक छळ जावन आमी कितें जावपाक शकता आवटी जावपाक शकता कितें जावपाक शकता. तुमकां कितले फावटी तुमच्या दाखयलें क्रायम ब्रांचान आतां हांव पयर गेल्लें तेजे बरोबर तेका हें केलें त्या दीस गेल्लें त्या दीस आसलें पूण आपयलो अशें म्हणून गेल्लें आनी आतां काल फाल्यां आपयलें परत म्हाका. तें एलिगेशन अशें करून तुमचे बेश्टी घालीत आसा रॉंग एलिगेशन घालून ताका परत भितर उडयता कांयच हें नासता नोटीस नासता सुद्दां पयर मंगळारा ताका केला भितर उडयला अशें करून आतां तेजी लायफ तेंची दोगांयची लायफ पेड्ड्यार केल्या तेणें आमी कशें जगपाचें कित्याचेर जगपाचें तें तुमी सांगचें आतां. सर तेणें म्हाका एक फावटी अशें करून टॉर्चर जावन सुसायड सुद्दां करपाक प्रवृत्त केल्लें अशें टॉर्चर करून सामकी जायना ते भुरग्यां म्हाका त्रास करून उडयले सुभाष फळदेसाय इतलें सांगता.